कांयच दिसा फाटी कुडचडी खणिल्ल्या रस्त्यांचेर पॅचवर्क करपाचें काम जाल्लें, मात हे रस्ते खणपाचें सत्र अजून खंय सुरूच आसा। पॅचवर्क करता आनी परत रस्ते फोडटा, हातूंत टॅक्स पेयरांचे पयशे वता म्हूण लोक उलयतात। दरम्यान हे काम सद्याक सुरू आसतना थंय खंय संबंधीत अधिकारी लेगीत हजर ना अशी कागाळ लोक करतात। नमस्कार, आम्ही कुडचड मतदारसंघात भितर आसा आनी कुडचड मतदारसंघात जर पळयत जाल्यार गेली 4 वर्सां जे सिवरेजीचे काम आसले किंवा बाकीचे कामां जे आसा ते जर पळयत जाल्यार एक दीस सुद्दां रस्तो बरो हो कुडचडकारांक केन्ना मेळना। हॉटमिक्स रस्तो केन्नाच कुडचडकारांक पळोवपाक मेळना अशी परिस्थिती। आनी आज गेली 4 वर्सां भितर अनेक डेंजर पोजिशनाचेर अपघात जाले, लोकांले हातपाय मोडले, आनीक भितूंक मरण मेळिल्लें आसा। आनीक आमी पळयतात पयर 2 दीस पयलीं हांगा पॅचिंग केलें, रोड जे आसा ते पॅच केल्ले। पूण आयज जर परिस्थिती पळयत जाल्यार PWDचे पायपलायन जी आसा उदकाची तेका खातीर पायपलायन खोदपा खातीर आज JCB कडे रोड परत एकदां खणलेलो आसा। म्हळ्यार वारंवार जेन्ना पॅच करता परत खणटा, पॅच करता परत खणटा, म्हळ्यार हो लोकांच्या पयशांचो उलाढाल आसा। लोकांचे पयशे जे आसा टॅक्स पेयराचे ह्या विनाकारण वाट लायिल्ली जाता हे कुडचड मतदारसंघात भितर पळयलें जाल्यार। आतां जी पळयल्या जाल्यार ही पायपलायन आसा उदकाची आनी हेजो डिपार्टमेंट जो आसा तो आसा आमचो सुभाष फळदेसाय कडेन। सुभाष फळदेसाय आमदारान हेजेर मिनिस्टर लक्ष मारचें, कारण हांगा तेंचो सुपरवायझर ना। आमी पयरूच सांगलें PWD कशे पद्दतीन काम करता रस्त्याचे, किंवा आयज जर पळयत जाल्यार उदकाची पायपलायन घालता आसतना हांगा सुपरवायझर आसना, किंवा जेई आसपाक जाय तो ना। म्हणटकीर हे जेई किंवा जे सुपरवायझर एपॉयंट करता ते फक्त ऑफिसांक AC खावपाक बसयता काय कितें, आनीक हो लोकांलो टॅक्स पेयरा पयसो जो आसा हो फक्त तांकां पगार घालपाक घालता काय कितें, हो सरासरी जो आसा तो प्रश्न निर्माण जाता। आनीक ह्या मिनिस्टरान हांगा लक्ष घालचें, हो कोण सुपरवायझर नेमला किंवा जेई ह्या कामाचेर आसपाक जाय तो कोण आसा हेजेर कडक कारवाई करपाक जाय। आनी एक अशें म्हणटात की कुडचडकारांक रस्ते मेळटले ते केन्ना मेळटले, कारण ही जर पायपलायन येतली परत पॅचअप। आमी अशें आयकलां की गॅसाची पायपलायन वचपाची आसा, म्हणून सगळे पायपलायनी आनी तेजे नंतर रस्त्याची दुर्दशा हेच चलतलें काय कितें, हो सरासरी प्रश्न आसा तो कुडचडकारांक पडले आसा। इन गोवाची उदय देयकर।